गांवान ते उद्यावर फिरगजेचे प्रस्तुत मी यार फिरगजेचे विगार ते जावन आसात. ताच्या पयले हेर साबार कडेन तांणी सेवा दिल्या. खांडलूर फिरगजेन ते विगार जावन तांची नवी इगर्ज बांदप तांच्या वेळार जाल्ली आसा. रेतीर प्रवचन करचे, शिकवण दिवची तांचे एक हव्यास आनी एका रितीचे भक्त म्हणून आमी संगीत यूट्यूब चॅनलांनी ताचे शर्माव येवन आसतात. तुमी आयकून आसतले. आयच्या दिसा हांगासर तांचे प्रवचन यूट्यूब चॅनलाक रेकॉर्डिंग करता विनूप डिसोजा करकोळ टावन मियार सर पळय मियार फिरगजेन मियार देखून ते प्रवचन मात्र ते रेकॉर्ड करतात. देखून तांकां हांव सर बरें मागता. आमी आयची शिकवण बऱ्या रितीन आयकून ह्या वर्साची रेतीर अर्थाभरीत करूंक आमकां समये 3 घंटे आमी समयाक आमी समर्थन दिवया. फादर कॅन्यूट ह्या वर्साच्या रेतीरेक तुमकां हांव उजेरे फिरगजेक मोगाचो येवकार मागता. न्हिदल्ली तुमी सकाळी जीवत उठल्यात जाल्यार ताच्या की व्हडलें अजाप दुसऱ्यांक खंयचेंय ना. कित्याक गोताय तुमी जीवत उठना जाल्यार कांय करूं जायना. गोता की तुमकां जीव उठनातल्यान कालें करतात गोताय कालें करतात सिमेत्रे अंत सिमेत्रेन मरणाच्या पेट्यान घालतात कुडले खबर दितात दवरूंक जायना चड वेळ. त्या देखून आमी तुमी बागी कित्याक आमी जीवत उठल्या. आमी उठल्या न्ही जीव देवान आमकां जीव उठयला. सकाळी फुडें राती न्हिदल्ली आमी सकाळी उठचे एल्ड्राम दवरल्या वरवीं न्ही. थोडी एल्ड्राम दवरतात. थोड्यांक एल्ड्राम दवरच्या पयल्यान जाग जाता. हांव 3 वरां उठ्ठा 3 वरां उपरांत न्हिदना हांव. कित्याक म्हळ्यार आमी तयार करूंक आसा. वो दीस देवाचो, वो दीस म्हजो न्ही देवाचो. कोणें आयचो दीस पळोवंक ना ती मेल्यान. देखून आमी बागी आयचो दीस पळोवचे भाग देवान आमकां फावो केला. आयचो दीस आमकां देवान दिला आमच्या कामा खातीर न्ही. तोटाक वचोंक, घर नितळ करूंक, जेवण तयार करूंक, भुरग्यांक सांबाळूंक, इस्काला आज इस्काल ना आज आलेस्ता इस्काला वचोंक ताका न्ही आयचो दीस दिल्लो. आयचो दीस देवान दिल्लो देवाक तुमची गरज आसा. देवाक मात्र न्ही जेजूकी तुमची गरज आसा. मस्त कामां जेजूचे तुमच्या तावन जायचे. कित्याक तो ना जेजू कुडीन ना हांगा. आजची जेजूची क्रिस्ताची कूड म्हळ्यार तुमी. क्रिस्ताची कूड म्हळ्यार बिल्डींग न्ही. तुमी आमी क्रिस्तांव मनीस क्रिस्ताची कूड. देखून मोगाळ भाव भयणीनो आमी चिंतया देवान आमकां आज जीवत हो दीस पळोवचे भाग मेळ्ळा. व्हडलें अजाप. देखून मेजून राव बेसावा एक जावन जाणा जातलोय देवान कितें केला म्हूण. वळखोन हर एक बेसाव देवान दिल्ली म्हूण मानून तूं घेतलोय देव कितलो व्हरतो म्हूण. तुमी आमी न्हीद जाल्यार आयचो दीस पळोवचे भाग आमकां दिला एकाच उद्देशान. कोणाक म्हणे गोत्ता गे आज देवान आमकां जीवत उठयला. कोणाक म्हणे गोत्ता गे आज मात न्ही हर एका दिसा देवान आमकां जीवत उठोवचें. हांव दिशी निशीन वचना कित्याक म्हळ्यार ते कॅमेरा सेट केला हांगात रावला नाल्यार हांव भोंवन तसचें आज वचना हांगात रावता. आयचो दीस पळोवचे भाग आमकां देवान दिला खंयच्या उद्देशाक. कोणाक म्हणे गोत्ता गे सदांय उठल्यात तुमी सदांय उठल्यात मेदोळो रे आज मात उठल्यात. हॅलो हॅलो तुमी रागयला गे उलयत ना दासो येना तुमकां काल न्हीद पडोना गे राती. त्या देखून आयचो दीस पळोवचे भाग देवान तुमकां आमकां फावो केला. कित्याक गुत्ता कोणाक गुत्ता ये म्हज्या फाटल्यान येया म्हज्या फाटल्यान. कित्याक म्हाका तुमची गरज आसा म्हणटा जेजू. पयल्याशी सांगताना सांगिल्लें आयकलां गे तुमी येया म्हज्या फाटल्यान. मार्कोन बरयल्ल्या वांजेलान अध्याय 1 वाक्य 17. तेंत मातेवाच्या वांजेलान ती आसा अध्याय 4 वाक्य 19. येया म्हज्या फाटल्यान पयल्याशी सांग. पेद्रूक आंद्रेक ताणें सांगिल्लें आनी हांव तुमकां
मनशांचे पागी करतलो. मनशांचे पागी म्हळ्यार मनशांक पागचे म्हळ्यार समजून घेचे. आता तुमच्या पैकी कोणाक म्हणी मेल्ल्या उपरांत सरकार वेचे काय आलोचना आसा की आता न्ही मेल्ल्या उपरांत आता वच नाकात. आता गेल्यार मागीर आमकां जड ना तांकां. आता तुम्ही सरकार गेल्यार गोता तुमकां खंय गेलीचे म्हणून गोता न्ही तुमकां. सरकार वेचें जाल्यार तुमी घरा वचूंक जायना. तुमकां वरते हांगा सुमित्रा हांगा नांगे थंय घालचें पडटा. त्या देखून आतां वेचें नाका. आतां तुमी जायचे आमकां नाल्यार आमकां लोक ना हांगा. मेल्ल्या उपरांत सरकार वेचें प्लॅन आसा की कोणाचें म्हणी कोणे म्हणे चिंतलां गे मेल्ल्या उपरांत आमी सरकार वसाचें म्हणून भुरग्यांनी म्हणे चिंतलां गे ना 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 नांगे इस्काला वचोंका मागीर डिग्रीन काजार जावंका भुरगीं करूंका मागीर नात्रां आनी बरें एकली मात्र ती तिका डावट आतां अर्द आत्मात उखलता ती देवाच्या राजांत सड्ड पयस नाय तूं आनी उरल्ले बारी पयसात. ह्या पयसनांत गोत्तो ना म्हाका. मेल्ल्या उपरांत सरकार वेच्या खातीर आमकां हो दीस देवान दिवना. कित्याक गोत्ता तुमी आयकलां गे ना गे जुवावन बरयल्ली शुभ वार्ता आयकल्या गे. हॅलो जुवावन बरयल्ली शुभ वार्ता आयकल्या गे ना गे. अध्याय 14 वाक्य 1-4 काले म्हणटा गोत्ता जेजू तें या म्हज्या फाटल्यान ना ते पयले आपण जाला. आता या म्हज्या फाटल्यान म्हूण आपयल्या तुमकां आमकां तो काले म्हणटा गोत्ता तुमी कळवळचें सोडी जाय. कित्याक गोत्ता म्हज्या बापाच्या घरान जायती कुडां आसात. मेल्ल्या उपरांत सरकार वेचे तुमचे प्रॉब्लेम न्ही तें देवाचें काम. मेल्ल्या उपरांत तुमकां सरकार घालचें देवाचें काम. तुमकां आमकां ह्या संवसारांत देवान रचला. ह्या संवसारांत सर्ग आसा करूंक हांगासर पयिल्ल्या मनशाक देवान उत्पत्ती ग्रंथ पवित्र पुस्तकाचो पयिल्लो बूक अध्याय 2 वाक्य 7 तुमकां गोता की मातये तावन मनशाक केलो आनी स्वास फुंकलो आनी मनीस जिवो प्राणी जालो. मागीर ताका उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 2 वाक्य 8 म्हणटा देवान ताका खंय घालो गोत्ता येदेनाच्या बागेंत. येदेनाचें बाग म्हळ्यार ह्या संवसारांत देवाचें सर्ग. पूण आदावन आनी ताच्या येवेन देवाचें सर्ग आशिल्लें यमकोंड करून घालें. ह्या संवसारांत बरो यमकोंड आसा. यमकोंड म्हळ्यार कालें यमकोंड म्हळ्यार कालें कळवळचें वळवळचें रडचें बेजार करचें झगडें करचें गाळी दिवचें हे हिंदुस्तान पाकिस्तान झगडें गालटो आनी नांव पाड करचें खबरो करचें येणें नासता. ह्या वटेन नांगी म्हणटे बरा तुमी पयल्या वटेन आयकल्ले बरें करतात. एकामेका पळयल्या जायना मुखार एक फाटल्यान एक येत यमकोंड. यमकोंड म्हळ्यार तुमी चिंता नाका तो उजो म्हणून त्या उज्यान गेल्यार आमी उलपन वचोंक तो न्ही. त्या देखून मेल्ल्या उपरांत सरकार वेचें देवाचें काम. देखून ते म्हणटा जुवावन बरयल्लो वांजेल अध्याय 14 वाक्य 1-4 म्हज्या बापाच्या घरान जायती कुडां आसात आनी तुमकां एक कूड हांव तयार करता. तुमकां तयार केल्या उपरांत हांवूच येता तुमकां आपण व्हरूंक हांगातावन आपण व्हरूंक हांवूच येता आनी हांव तुमच्या सांगाता सदांच आसतलो. त्या देखून आमकां हें जिवीत दिलां ही फिरगज दिल्या आयताराचे मीस दिलां आनी वार्षिक रेतीर आनी काले वाड्या जमाते आनी मागण्या जमाते सबार संघटना आसात. फिरगज म्हणटा आलतार भुरगे बसल्यात ते आनी तुजे स्त्रियांचे दादल्या मनशाची आनी बरो संघटना आसात. युवा जाणांची संघटना आसात. ह्या संवसारांत तुज्या घरा तुज्या शेजारा तुज्या वाड्यांत तुज्या फिरगजेंत अन्य धर्माच्या लोकांमध्ये देवान आशिल्लें बिडार आसा कर. देवाक जाय जाल्लें सर्ग आसा कर. देखून येया म्हज्या फाटल्यान म्हणटा जेजू. जेजूच्या फाटल्यान वेचें आमकां आपोवणें येत्त खातीर. देखून मोगाळ भाव भयणीनो हें जिवीत आमकां दिलां देवान जेजूच्या फाटल्यान वचोंक. देखून जेजूच्या फाटल्यान वचचें जाल्यार कालें करीचें
बसून तेर्स करणं मागणे करणं हात वयर करणं आणि काय म्हणतात जिंजवार करणं उपास करणं ते नाही जेजूच्या फाटल्यान करचे जाल्यार हे पुरा जायचे पूण पयलें कितें जायचें म्हळ्यार तुज्या जिवितांत एक आसो जायचे तुम्ही सिरियस बसल्यात सिरियस मनीस कोण गोत्ताय आसो नातले ते मोर्न जावन पाटी येतात पळयला तुमी मोर्न जावन निके पिल्ले उपरांत तांकां पळया तुमकां न्ही मोर्न जाता न्ही मेत्रेंद पाटी आयल्या उपरांत कशें आसतात गोत्ताय त्यो सिरियस ओ म्हळ्यार यमकोंडाच्या वाटेरात ती आसो नसाचे कित्याक म्हळ्यार जेजू तू मुझे थंय जियेता आमी एक जाल्या तू हाप्पू करन तोंड पुगोन हम्म करन कोले मोतीन चिंतना दवर नासल्यार संत संत म्हाका भरता ताका अर्गान जावं जेजू मुझे थंय आसताना कित्याक बे म्हाका थोडे जाणां इसारा तांकां कितलें बें गोत्ताय तांकां पिडेचें बें तुमकां गुत्तू ना म्हाका पिडेचें बें मागीर कालें बें मोर्नाचें बें जालें मू तें फिक्स ताचे उपरांत आनी पयशे ना तें बें आनी पयशे आसल्यांक बें बँकान दवरल्यार टॅक्स बांदीचे घरा दवरल्यार सोर आयल्यार आनी घराच्या सोरांनी म्हणजे पयशे आसतना नातल्या वेळार ते येना नातल्या वेळार आयल्यार तंद्रे ना तांकां तुमीन सोदून दियेता आसलें पुरा आसतना येतात त्या देखून कितलें बें जायचें ह्या जिवितांत बेन तू बें आनी हें कालें म्हणटा जेजू मुझे थंय आसताना कित्याक बे म्हाका आपल्या मासान तो पोसताना आपल्या मासान तो पोसचें म्हळ्यार मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवचें मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतिल्ल्या उपरांत तुका बेजाराय आसा तुका बेन दिसता तुका टेन्शन जाता जाल्यार तूं मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन तुवें वेळपाड केले देखून जुवान बरयल्ली शुभवार्ता अध्याय 14 वाक्य 1 हर एका दिसा उडास दवरीचे हर एका दिसा सकाळी उठल्या कुठले सकाळी उठतात न्ही ओय सकाळी उठतात न्ही पयले इसारीचे म्हाका न्ही तुमकां तुमी आतां हांवें बेजाराय नासचें गे संतोषान नासचें काय म्हणटात बेजाराय नासचें म्हळ्यार तो यमकोंड विंचलाय सकाळी उठले पहिले सवाल हे सकाळी उठल्या कुठले सकाळची पेटवणी येजेच्या पवित्र काळात ते मागीर सकाळची पेटवणी मागीर पहिले विंचून काड तुका सकाळी उठल्या कुठले आज म्हाका जेजू जाय गे देवसार जाय देवसार ऐकलाय तुम्ही येणे नांद गे देवसार येणे देवसार नांद गे देवा कारगा देवसार नातल्यार देवी ना म्हणून जाल्या कित्याक म्हळ्यार ते सांगता वेता देवसार म्हळ्यार काय गोत्ताय देवसार म्हळ्यार ये बेजाराय देवसार म्हळ्यार ते न्ही 2 शिंगां ओ ते ओनिडा म्हणले टीव्ही आसली त्याचे एडवर्टायजमेंट 2 शिंगां काळो 1 शिमटे फाटल्यान फाटल्यान शिमटे ते न्ही तो देवसार नाही उलोवचे देवसार म्हळ्यार मनशा जिविताची बेजाराय मनशा जिविताचे आकांत मनशा जिवितांत रडणे मनशा जिवितांत सुरसुरे मनशा जिविताचे कळवळे मनशा जिवितांत टेन्शन मनशा जिवितांत एका तराचे आक्लास खंत वळवळे थोड्या जाणांक विचारले हांवें तुका तुज्या जिवितांत बेजाराय आसा गे म्हणून तांणी काले म्हणचे गोत्ताय बेजाराय नातलें जिवीत आसा गे तांकां काले म्हणाचें हांवें तर जेजू तुजे थंय आसताना काले मागीर तो एवढ्या स्टोरीचे तूं कित्याक संतोषांत आसाय कारण काले गोत्ताय कोण सांगता तूं कित्याक आसोन आसाय कोण सांगता कारण कोण सांगता कोणाक गोत्ता तूं कित्याक सांग न्ही कित्याक संतोषांत आसाय कित्याक याके हांव कित्याक संतोषांत आसा म्हळ्यार जेजू मुझे थंय जियेता जालें तूं
तू जर तर तुझ्याकडे पैसे असतात जाय तितले आसात तुका मात्र नाही तुझ्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पावता बरे पैसे असतात म्हणून तू संतोषांत असल्यार तू गेलय कित्याक म्हळ्यार तुझी बेजाराई सुरू जाली उडास दवरा या संवसारान पैसे जावं वस्तू जावं आस्त बदीक जावं आनी काले सोबाई जावं आनी शिकप जावं आनी कामां हे पुरा आसा पळय हाचेर तूं संतोष तुजो दवरी नाका खंय म्हणी तुज्या कडेन जाय तितलें पुरा ह्या संवसाराचें आसा म्हणून तूं संतोषांत आसाय जाल्यार वेगळी रडटाय तूं कित्याक गोते हें सगळें तुमी मरण पावल्ल्या मनशाक पळयलां हॅलो मरण पावल्ल्या मनशाक पळयलां येणे कोणी मरून आमगे न्ही हांवें काल म्हळें गोते मरण पावल्ल्या मनशाक पळयलां गे म्हळें पळयलां हांवें पळोवना हांवें पळयल्लें कोणाक गोते मेल्ल्या मनशाच्या कुडीक पळयलां तुम्ही विचित्र मनशां मात्र मेल्ल्या मनशाची कूड गोताय तुमकां मरणाची लितुर्जी आयकलाय मेल्ल्या कुडीक मातयेक लावंक बावर्त्याच्या कायद्या प्रमाणे ते आसा न्ही मरणाची लितुर्जी तुम्ही येवंकूच ना न्ही मरणाक आयकोना गे तुमी मागीर मेल्ल्या मनशाक पळयलां गे मनीस मेलो जाल्यार मागीर येतील कोणाक शेजारच्यांक गे अरे गजाल बरी आहा तुमचे मनशाक मरण ना मनीस मेलो जाल्यार हे कोणाक पोविसाप कोणाक फिरगज कोणाक ये वाड्या आनी पुरा आसात गे वाड्या आनी पुरा येणा नान गे ये पुरा कोणाक मनशाक मरण ना मनीस ससनाचो कित्याक गोता कित्याक मनीस ससनाचो मनशाक देवान ताच्या सारक्यान आनी स्वरुपायन रचला तितलें पावनातल्याक देव मनीस जाला कालन जाला क्रिसमस डिसेंबराची 25 तारीख तुम्ही करतात गे बेस्त येणे बेसता क्रिसमस देव मनीस जाला आनी देवान मनशाक आपल्या सारक्यान आनी स्वरुपान रचल्या उपरांत तो मेलो जाल्यार मागीर देव मनीसान फेल जाले न्ही मनशाक मरण ना मनशाची कूड मरता तुम्ही पळया आतां हांगा आयका आतां मेल्ल्या मनीस म्हळ्यार मेल्ली कूड त्या मेल्ल्या कुडी लागी वचून सांगा तुम्ही अळे 1 कोटी रुपये आडला 1 करोड रुपये आडला तो मनीस काय उलयता की मेल्लो असो आसता ता मंड्या एक मारा सिमेत्रेच्या न्ही मरणाच्या पेट्यान गेल्या मनशा एक मंड्या मारा अळे 1 करोड रुपये आडला नवेत्त नोट 500 रुपयाचे 2000चे न्ही 2000चे न्ही ते जायनात आतां 500 रुपयाचे नवेत्त नोट आडल्यात 1 कोटी 100 लक्ष आडला उलयता मागीर सांगा त्या मनशाक चिंत्या ताच्या जिवितांत एकलो लव्वार आलो म्हणून चिंत्या मोग करणार त्या लव्वाराक आपण हाडा आनी लव्वार येता आनी बोटलो तळ्याव आयला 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 म्हणटा उलयता ना मरण पावल्ल्या मनशाच्या हातांत एक सावी दिया गली सावी करताय हाचे स्कुटराची न्ही नवत्ती एक घर बांदला म्हण सांगा तुज्या खातीर नवें एक व्हडलें घर बांदलां हें घर तुकाच फ्री ही सावी दर म्हण ताच्या हातान गेला ताच्या या तिच्या ताच्या जायचे म्हण तिच्या हे जाता मरण पावल्या गला आसता गे काही म्हणी म्हणला मनीस असल्यार तुमची आमची गत मात आनी उठल्यार आनी एक रातच्यार मागीर परतून आनी ती पेट पाड जाता मागीर नवी पेट करचे मेल्ल्या उपरांत परतून मस्त वर्सां तुम्ही चिंता केदळा म्हणसर या कुडीक जीव आसा आमची म्हणली पोर आसा केदळा या कुडीन जीव ना कांय ना देखून हांवें तुमकां सांगचें मोगाच्या न्हू आज खंयची तारीख गोताय तुमकां मार्च म्हयन्याची कितली तारीख आज 29 न्ही आमच्या तेणे 29 येणे 29 मग आता या महिन्याचे लागी लागी 3 या वर्साचे 3 महिने गेले समामो वय मग कालें तुमकां कळ्ळें या वर्साचे फाल्यां आयल्यार फाल्यां या परवा सोमाराक 3 महिने जातात या वर्साचे 2025 वर्साचे 3 महिने जाले अर्थ घालें
2025 वर्षाचे 3 महिने तू आणि हांव मरणाक लागीं जाल्या वयकी नाही सगळा वयकी नाही कोणाक लागीं जाल्या मरणाक लागीं जाल्या हांगा कोण म्हणी आसात गे 60-70 वर्सां जाल्ले कोणी ना गे हांव एकलोच गे तर 60-70 आसात 50-40-30 जाल्ले आसात गे वर्सां भुरगीं न्ही वर्सां अळे हांकां बरो 10-12 जातीत कितून वर्सां सांगितले अळे तो जांबाय कट्टा पळयल्या पुरो हे हेब्बाव घाली तोंडा भितर आसूं दे बागी तो जांबाय कट्टलो बिर्मो तो आयिल्ल्यांत देवा करका हांगा बरं कितलीं वर्सां 10 वर्सां जालीं गे 10 जावन नगे 5 वर्सां जावन नगे जल्मा लागीं ना देवा करका जल्माला व्हड ना 2 वर्सां तरी 2 जालीं न्ही 2 जावन नगे चक्क 8 वर्सां बाप रे हांवें सांगली उण्या जाली आसूं दी काले जावन आतां तुम्ही पळया 8 वर्साचे आहात 25 वर्साचे आहात 50 वर्साचे आसात 60-70 कोणा भितर म्हणना हांव म्हणना 60-70 जाल्ले आहात हाजो अर्थ घालें गोत्ते 60 वर्सां जाल्ले म्हळ्यार 60 वर्सां तूं मरणाक लागीं जाले एक स्माईल दिजे तुम्ही हे उडास करीचे असो दिजे आज सकाळी उठलाय ने आज आनी एक दीस मरणाक लागीं जालो स्माईल असो दी देखून रडटात मरणा दिसा रडटात जेजू मुजे थंय आसताना कित्याक बे म्हाका रडटा आयकोनाक काले म्हणटा भावा भयणीन आमी कितें करनासो तुमी चिंता जेजू रडलो न्ही म्हळें म्हाका थोड्या जाणांनी तुमी काल उलयतात फादर जेजू रडो नांगे म्हणून जेजू रडला काल्या गोत्ताय ह्या रडटेल्यांक पळोवन रडलो तो लाजर गोत्ताय माचार न्ही लाजर जुवान बरयले शुभ वार्तेन